तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस देव तुमकां सगळ्यांक ह्या मिसा बलिदानान आमी सांगून मागया आमच्या जण एकल्याच्या इतिहासांत बसत आग्नेल कारवालो हांच्या फॅमिली बसत जे आयचे वीस आनी फेस्त बरोच बरोवता आमकां सगळ्यांक जे गरजेचे आसा जेवणा खावणाचे आनी ते सगळे तुमच्या जण एकल्याच्या इतिहासांत बसत थेटपणे आमी मागता आनी जी इतिहासां भेटयली आमी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी क्रिस्ताची शांती तुमचे सोबे आसो तुमचे आत्म्या सोबे आसो. सुरवातीची उतरां संतोषाच्या आयज आमी वसूलची भाव भयणां सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता. ह्या नमाजी परबेक आयज आमी व्हड्या संतोशान आमच्या पात्रोनाची शाश्वत आदाराच्या मायेची बरं संभ्रमता. जेजूची आवय जावन बापान मरेक सुरवातीकूच जावन वेचून काडली. एक खरी आनी खाती सेस आनी मोगाची आवय जावन जेजूक तिणें सगळ्या वेळार आदार आनी सहकार दिलो. काना गांवांत व्हंकल न्हवऱ्याचे दूख वळखून आपल्या पुता लागीं मागून तांकां आदार दिलो आनी शेवटी तांच्या मरणां आनी पुनर्जीवनपणाक ताका सांगात दिलो. जेजूचो पाटलाव करतना देवाची कुशी तिणें वळखून घेतली आनी सोडवणेच्या वावरांत ती भागीदार जाली. आमी आमच्या जिवितांत सगळ्या वेळार त्याच आवयचो सांगात आनी आदार अणभवूंक आनी तिचे विनंते दुसऱ्याच्या जिवितांत सुखा दुखांत वांटून घेवूंक त्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू परगटूंक आमकां बळ आनी कृपा मागताना आमच्या परबेची जबाबदारी घेतलेल्या आमच्या भावाक आगलें संदान करवालो आनी तांच्या कुटुंबाचे देवान आशिर्वाद घालून तांकां कुडी आत्म्याची बरी भलायकी फावो करूंक जावं आनी सगळीं तांची कामां शांतीक पावूंक आनी तशेंच आमच्या गांवाचे आनी वावराचे देवाचो बेस्ताव शाश्वत आदाराच्या मायेचे मजतीक मागुया आनी हे पवित्र मिसा वाटेन मोगान वांटून घेवया. पवित्र तीन पावले परिवार घेवचे खातीर आमी आमची इबादत ओळखून घेवया. स्वर्ग पिता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो नांव सारून सांगता मनान चिंतून तणाव सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत म्हाका सदांच सफर मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. स्वर्गपिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बसरून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. आमेन.
सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणावरती संसाराक आनंद बरें करून तुका बरें दिसलें. आमकां मरियेक ताचे आवय वरवीं सासणीक जिविताचो संतोष आमी जोडिचो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणा. तुझे संस्थी आणि तिचे संस्थीमध्ये हांव दुस्मान काय घालतलो. उत्पत्तीच्या पुस्तकाकडे वाचो. सगळेस्परा देवान आदामाक उलो मारून विचारले, तू खंय आसाय? ताणे जबाब दिलो, तुझ्या पावलांचो आवाज हांवें परसात आयकलो आनी हांव वेगळो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारले, तू वेगळो आसाय म्हूण तुका कोण सांगले तर? हांवें आडवाडलेल्या रुखाचे फळ तुवें खेलय बी कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिल्लें. तिणें त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खेलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सर्पाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सगळ्या गर्भाशी जनावरां आनी ल्हानवट जनावरां परस तुजें भट सराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चरतलय आनी दूख खातलय. तुझे आनी बायले मध्य आनी तुझे संस्थी आनी तिचे संस्थी मध्ये हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुझे मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे पोटे चापतलय. आदामान आपले बायलेक जीव अशे नाव दवरले, कित्याक ती सगळ्या जिव्यांची आवय. सर्वेस्पराचे उतरले. देवाचे उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराक नवे गीत रचून गाया. सर्वेस्पराक नवे गीत रचून गाया. सर्वेस्पराक रचकांक नवे गीत सांगासावी. ताणे केल्या दर्या उजव्या हाताच्या वरान आनी कमी पावल्यान जैत करून
देवाचो. बाबा भयणीनो, देवाक आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणली, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोबे सर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देणारी बरदात संसार रचतात आनी आपले मुखार पवित्र कोताबेन आनी मोगान बोलेली जावन देवान आमकां क्रिस्ता सोबे वेचून काडटा. जेजू क्रिस्ताचे उद्देशी आमी आपणागेली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदी फुडें थारायलें. देवाचे कृपेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोबे आपणे आमकां बरेपणान फावो केले. आपले कृपेची महिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले कुशे प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता. तर ताणें ह्या आपल्या पूर्ण निर्मळ प्रमाणे आमकां जेजू सोबे आपली महिमा वेचून काडली. ताची महिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदी ताचे बाबार देवली पोरजा जावन ताणें आमकां आदी फुडें नेमली. सर्वेस्पराचे उतर देवाचे बडोदकार. उदराक आमी सगळीं उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 1 ओळी 39 ते 56. त्या दिसांनी मारिया उठली आणि जुदाच्या बंगल्याचे रस्त्या एका शहरात धावी गेली आणि जकार्याच्या घरात भितर सरून तिने एलिझाबेथेक नमन केले. एलिझाबेथेन मरियेचे नमन आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडकी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आणि व्हडल्या ताळ्यान तिने म्हणले, ऑस्ट्रेलिया भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ आणि तुझ्या सोम्याच्या आवयन मुझे सरी येवची म्हूण खंयचे म्हाका फावो जाले. तर पळय, तुझ्या नमानाचो स्वाद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडकी मारली आणि तुवें स्वतमान जाय देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगला ते वर्तवे. सोम्याचे शुभ वर्तमान हे. वखरी तुका ख्रिस्ता. प्रीतीच्या भाव बहिणांनो, सगळ्या जगात ते वाया करायला. प्रीतीच्या भाव बहिणांनो, परफेक्ट सुकूर साहेबी 12व्या-13व्या शतकात कोणा एकल्याक बिझनेस करता त्या मनशाक
हे पायणेल ताका मेळ्ळें. ग्रीस ह्या एरियान क्रेट म्हणटात त्या गांवान हे पायणेल आसलेले. आणि आदींच्या काळार बिझनेस लोकां आसली. ह्या देशांतल्या त्या देशा पर्यंत ते वावर करीत आणि एक्सपोर्ट इम्पोर्टचे बिझनेस करता आसतना तातूंतल्यान जायते वायटपण पासून करीत ते स्मगलिंग आणि वायट गोश्टींचो वेव्हार पासून ते करीत. त्या वेळार ह्या मनशान हे पायणेल ताणें चोरून हाडलें आणि बोटींतल्यान वयता आसतना ताचे त्या पायणेलाचेरच त्याचे लक्ष आसलें, ताची नदर आसली. पूण अवचितूच ही बोट बुडोंक लागली. सगळो लोक भिरांतीक सांपडलो. त्या वेळार ताणें ही पायणेल भायर काडलें आणि ज्या बोटींत मनशां आसलेलीं सगळ्या लोकांनी त्या पायणेलाचेर नदर मारून ते प्रार्थना करूंक लागले. आणि ते मागीर रोमाक पावले. रोमाक पावल्या उपरांत जो मनीस हो बिझनेस मनीस जाका ते पायणेल मेळलेलें ताणें ते सांबाळून दवरलेलें. पूण हो एकदमच आजारी पडलो. कसल्या तरी दुयेंत तो सापडलो आणि मरता आसतना हे पायणेल ताणें ताचे कडेन दवरलेलें आणि ताणें सगळ्यांक घोशीत केलें की हे पायणेल व्हरात आनी खंय तरी इगर्जेक दवरात म्हणून. आणि हे पायणेल मागीर तांणी एका इगर्जेक दवरलें. ह्या इगर्जेक ते पायणेल दवरल्या उपरांत नेपोलियन राजान जेन्ना ह्या इगर्जेचो उध्वस्त केलो तेन्ना ती इगर्ज आसलेली ज्या इगर्जेक पायणेल आसलेले ते कोणी तरी ते भायर काडले आणि त्या पायणेलाक काय जावंक ना. ते पायणेल हा तशेंच उरलें. आणि मागीर ते तांणी एका व्हडल्या इगर्जेन दवरून ऑगस्टिनियन ह्या इगर्जेन पाद्री कडेन दवरून ते इगर्जेन रावले. आणि मागीर पाप पायस नववो ताणें कितें केलें, लोकांची भक्ती वाडल्या, लोकांक बरेपण फावो जावंक लागलें, लोकांक जायती खुशालकाय फावो जावंक लागली ह्या पायणेला वरवीं, ह्या मागण्या वरवीं. म्हणून तांणी ते रिडेम्पटरिस्ट फादर आसतात ते प्रिचींग करतात तांच्या स्वाधीन केलें. आणि सेंट आल्फॉन्सा म्हणून एक इगर्ज आसलेली तांच्या त्या यात्रिकाच्या संताच्या नांवान थंय ते पायणेल दवरले. आणि तांणी सांगलें भाग्यवान पोप पायस की हे पायणेल दवरून तुमी सगळी कडेन ही भक्ती वाडय. त्या पायणेलाचेर कितें कितें आसा. ह्या वाटेक 2 एंजल आसात तो ना तिवंस गोडवी. एकाच्या हातीत आसा बोरीस, एकाच्या हातीत आसा कितें भाले भशेन. ह्या वाटेक हो जेजू आसा तो खंय पळयता, तो खंय तरी दुसऱ्या वाटेक पळयता. त्याच्या पांयान एक व्हान आसा तेची वादी तुटल्या. ही खंय तुटप ना ती ओरिजिनल तुटल्या. आणि मागीर ही आवय खंय पळयता, त्या मनशाच्या नदरेक पळयता. तुम्ही पळयल्या जाल्यार तुमच्या नदरेक पळयता. आता ही हंस बोडवी आसा ही खुना घेवन आयल्या जेजूक की तुका पुलीस भोगूंक पडटलो आणि तुजेर भाले पडटले. समजले. आणि दुसरे म्हणजे हो जेजू धांवन ह्या भिरांतीक की ही हंस बोडवी कितें धरता तुजे म्हाका दूख चड भोगूंचे पडटले. तो धांवन आपल्या आवय कडेन वयता आणि धांवता आसतना ही तेची भान तुटली आणि ताका भावार्थी आणि कसलो हें ना आणि ह्या आवयची नदर आसा झोन एकल्याचेर आमचे. इतलेंच आमकां सांगून जी आवय आपल्या पुताचे सगळे वजे आपणाचेर घेता, ही आवय त्रास कश्ट सगळे घेता म्हणजे सोंस तरी आसुनूय ती जेजू जल्माक हाडचे पयले जेन्ना ती उतर मानून घेता देवाचे
की जावं सोम्या तुझे इच्छेप्रमाणे त्या वेळाच ती हो व्हडलो पुरीस आपणाचेरूच घेता जेजूक जायत बगर आपलो पुरीस पूण आवयन भोगलो हो पुरीस भुताचो पुरीस आणि संसारातले सगळे कष्ट आणि दुःख तर बघा महागणानो जर तर आम्ही ही आसखारी पेरपेट सायबीन जर आमच्या आस्कारीन आसा तर आम्ही या होसूरकरांनी कशा समजाय दयाळपणान आम्ही जिवंक जाय आमची नदर एकामेकाचेर माय मोगाची नदर आसूंक जाय जे पळय आवय पळयता ती नदर ना जाल्यार आमचे कितें जातले फेस्ताच्या टायमार अरे मूर्ती कोण दिता हांव दिता मास्क करता हांव दिता अरे हे पापडे बिपडे कोण हांव दिता अल्ताराचे कपडे हांव दिता आमकां हें नाका जायते जाले बांगणे बिल्डिंगा घरां सोबिताय चड वाडली पूण कुटुंबांनी दुस्मानकाय अजून आसा भाव एकामेकांमध्ये उलयना कोण आपल्या आवय सांगाता पासून उलयना झगडी झुजा झोमटा हे सगळे आसा दर वर्सा फेस्त करून फेस्ताक वचना चली करता मासाच्या नांवान खुर्साच्या नांवान अल्ताराच्या नांवान आनी जाता जाल्यार पाद्री सांगाता सुद्दां म्हणजे आमचे धर्माचे आणि आमची कर्तृत्व हांगा पावल्यात जी आवय आमकां ह्या मोगाळ नदरेन आमचेर पळयता काकुळतीची नदर म्हणजे कितें काकुळत म्हजेर न्हू दयाळाय म्हजी न्हू दुसऱ्यांची दयाळाय जो मनीस मूर्ती स्पॉन्सर करता जेवणाचे स्पॉन्सर करता ओ कितें स्पॉन्सर करता तेची आवय दुयेस्त आसता तो आपल्या भावा सांगा तो उलयना आपल्या भयणी सांगा तो उलयना ताची जमनी जाग्याची झोमटा झुजा सगळी असतात आणि आमकां कितें दिसता फेस्ताचे दीस आमी स्पॉन्सर केले जेवण आमी स्पॉन्सर केले वो आमी आनी कितें हांव हांगाचे उलयना जनरल तुका सगळ्यांचेच हे कोणाक आग्नेला बिग्नला अशें कोणाक लागना ते पूण हांव बसलो पब्लीक सगळ्यांचे सांगता म्हजे जिवितांतले आमी हांगा पावले आमचो धर्म हांगा पावला पूण आयज आमी दोळे उक्ते करून पळोवंक जाय आमचो धर्म हे न्हू हे करूंक जाय आमी जेजू आमकां कितें म्हणटा जर तर तूं बलिदानाक आयलाय जाल्यार ये हांगा पर्यंत ये पूण हांगा पर्यंत मुखार वचना कित्याक जर तर तुज्या भावा आड कितें तरी आसा भयणी आड कितें तरी आसा वच भायर ते सगळें बक्षीन आणि मागीर हांगा भेटत पण आमी कशे येता सगळ्या पोजटपणान आमी भितर येता दुस्मानकायेन आमी येता सगळे आमी येता आमकां दिसता हे वातीच्या पुढे दिल्यार सगळी आमची बातकांतल्यान आमी सगळे नितळ जाली ना अजुनूय जेजू तेच सांगता ज्या मनशांनी एका अस्तरेक हाडले फातरावंक त्या वेळार जेजून कितें म्हणलें तुजेर कोणी फातर मारला तुका लोकांनी हाडले फातरावंक कोणी फातर मारला कित्याक जोन एकल्याची पातकां जेंचे लागीं ताचे लागीं आसात ताणे आपल्या पातकांचे नियाळ करचो दुसऱ्यांचे न्हय ताणे आपणाचेर बोट दाखोवचें दुसऱ्यांचेर न्हय त्या वेळार आमच्या जिवितांत आमचे परिवर्तन जाल्या उपरांत ह्या आख्या संवसाराचें परिवर्तन जातलें आनी हो संवसार माय मोगांची येतलो मरियमची माय जेन्ना एलिझाबेथाक भेट दिवंक वेता त्या वेळार ती काकुळतीची नदर मारता त्या आवयचेर कित्याक जाणटे पिरायेर ती गर्भेत जाल्या ती भुरग्यांक जल्म दितली त्या आवयक म्हजी गरज आसा त्या आवय सांगता हांव रावता जियेता आनी ती आवय आयज आमचे सांगता आसा आमच्या नदर मारता जेन्ना आमी त्या तिच्या पुताक भाले मारता अजुनूय कुरीस दिता त्या वेळार त्या आवयक डोबता कित्याक ती आवय आसा ताका लागून ती आवय आयज पर्यंत शाश्वत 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 आमच्या सांगाता आसा तिची नदर आमचेर आसा आनी ती आमकां सांबाळटा आमेन
सर म्हणता तेव्हा सर्वांनी पृथ्वीच्या असणारा आणि जिचा त्याच्या एकट्या सुद्धा आमच्या सोन्या तो पवित्रात्म्य भगवान जन्मलो वस्त्र काढण्याने पोचले नका पुस्तक जोडलो तम्याला अन्नमध्ये पिलो तम्याला मध्ये देवलो तिसऱ्या दिवसाला जीवन झालं सरकार चढलो देवान आमकां आपली आवय दिल्या कित्याक ताका जाणो की ती आमकां सगळ्यांक सांबाळटली आनी आमकां ती आयज आमची आस्तारी कशी आमचे कसरत लागून मागता तिच्या लागीं आमी सगळी आमची मागणी भेटवली. आमच्या आत्मिक फुडाऱ्यांनी शास्त्रदाराचे मायभाशेत जेजूचे धीराची गवाही जाऊन आणि आपले पोरचे जेजूचे शिकवणे चलून बापा लागीं मागूया. आमच्या सरकारी आणि गावच्या पुढाऱ्यांनी आपले पदवेची आणि वडापणाची चिंता नसताना कोणतेचे बरे चिंतून कोणते बरे करतात असली कामा केल्यात करून बापाला घे मागले. कोलबेची जबाबदारी घेतलेल्या आमच्या बाबा आग्रेय संतांका मानलो ताच्या कुटुंबाचे आणि ताच्या वावराचे देवान सुभान आशीर्वाद घालून आणि आग्रेय आमच्या बाबाक देवान वेगळी बरी भलायकी फावो करून शास्त्रदाराची मायेच्या मदती बापा लागीं मागूया. आम्ही वडा कुशाकाय शास्त्रदाराची मायेची करून समृद्ध मायेन आपली कृपा आमच्या दोन एकल्या कुटुंबाचेर आणि आमच्या भावाचेर घालून आणि मरू गेलेल्या भाव भयणाक स्वर्गीचे सुख पावो जावं बापा लागीं मागूया. समुदायाचे तुझा आशीर्वाद घाल. जे यात्रिक आमचे बसत भोंवतात, मठवाशी भयणी आमचे बसत भोंवतात, आमकां सगळ्यांक एकवटान सांबाळ. वर्सभर हे 2-3 कुटुंब आसात ते ह्या इगर्जेन तांचे सफाई नितळ दवरूची कामां करतात. तांचेरूय तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल. आणि ह्या फेस्ता वेळार आमी सगळीं समोन हे फेस्त करतात. खेरीतपणी आमी सगळ्यांक बसत प्रार्थना मागता. हे नियोजन केल्यार आमच्या लोकांक यात्रिकांक सिस्टरींक आनी भायल्यांनी कोण आमकां मदत करता सगळ्यांक सोम्या तुज्या आशिर्वादान भर आनी ह्या गांवांत सदांच खुशालकाय शांती आनी मायमोग आसचो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Be
तुझ्या शब्दावरवी तुवें सगळें रचलाय. आमचो सोडणार आनी दारूक जाव तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरवी तो मनीस जालो आनी आंतवारीक तांचो मरलो. आपले हात विस्तारूं आनी कश्टां मरणाचे सय व्हरो. ताणें तुजी कशी पाळली आनी तुका एक पवित्र वर्सां सोडून घेतली. अशें ताणें मरणाचेर सय केलें आनी पुनर्जीवनपण उडापे केलें. देखून देवदूतांनी समेत सांता भक्त सांगाती तुजे मोहिमेचे गितो एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर देव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर देव. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना सर्गी होसाना सर्गी होसाना सर्गी. सर्वेस्पराची नावी येतात सुभागी. सर्वेस्पराची नावी येतात सुभागी. होसाना सर्गी होसाना सर्गी होसाना सर्गी. सर्वेस्परात खरंच तो पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर. देखून जवा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मारून सोसून आपकशें तो परातीत जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिवसून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे कसत समोर करची. तेच बरी जावन जातोच ताणें कास घेतली. तुका दिवसून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत कातकाचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे कसत आनी साबारा कसत ते वाडोतले. हे म्हज्या उल्हासाक करात. भावांताचो कूड सोम्या आमी हो उंडो खाता आनी एकाच तितले पियेता. तितले फावटी तूं बरो केसर आमी तुजें मरण परगटा. तितले फावटी तूं बरो केसर आमी तुजें मरण परगटा. देखून सर्वेस्परात सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सरूंची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावो केला देखून आमी तुका दिमासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तान वांटो घेतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परात आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्रतेचो उल्हास कर.
अशें दिव आमच्या भगवंत बाबा आनी गिरीक आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेपण केल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचो उल्हास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या सोमेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. हांगा सोमेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मानतात. अशें भाग्यवंत आमकां बरे देवाची माये सांगाती भाग्यवंत सुजय चौपटी भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान ह्या सगळ्या संत भक्तां बराबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटोदी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाण आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर वेगळा कापा सोरमान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या समुदायाच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्या प्रथम आमी सगळीं सांगाता देव घेवन आमच्या बापा सगळींच्या जे नांव पवित्र जे राज संकायो जे खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसतो गिरायचे संकाली आनी आमी आमचे चुकल्या मुशीना तशी आमची पातळां बोगस आनी आमकां ताणे कुडदुडनात पूण वायटांतल्यान आमकां दिवनात. सर्वेस्पराचो वायटांतल्या आमकां रिवार दया करून ह्या जिवितांत सोंसत्यान घाली सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदाना जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशेन उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीक सोरपांतल्यानली सुटय आनी सोरपाकांतांतली वाटाय कित्याक सगळी पगडी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सगळे जेजू क्रिस्ताक तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ्यांचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेत आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. सगळ्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमी एकामेकाक मायमोगान शांती क्रिस्ताची शांती. संसाराचे पाप काढताती या शेळीच्या जेवणांक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्यात म्हजे पुत्र म्हाका पावना पूण एकच उतर मातलय आनी म्हज्या आत्म्याक बलय. Durko
देवता तुझ्या आमकारली जियो गोत्रेता तुझे बसले साधू जिजू तुझा दुर्गोय गजर मोजा दिलू कोटाय मागा जियो सवेन तुझा साधू जिजू तुझा
प्रार्थूया. सर्वेस्परा पास्काच्या संस्कारान तुवें आमकां दादोशी केलाय. ताचे वरवीं तुज्या पुताच्या वयचो उलास करतली. आमी जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींतल्यान कोसळा म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आणि तुमच्या आत्म्यासोबी आसो. सर्वेस्परा देवा भाग्यवान दाखवार बरेच्या पुता वरवीं मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या आशिर्वादान गिरेस्त करूं. आंकवार माये उदेशीन जिविताच्या दातारा घेवंक तुमकां मोव जाल्ले. ती तुमकां सदांच आनी सगळे स्वातेर आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आनी आयज काळजा मनाच्या भक्तीपणान तुमी जल्मल्या. तुमकां आत्मीक संतोष आनी स्वर्गीचे इनाम मेळूं. आनी पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचनयान क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे